दिव्यवाणी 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 भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नामी आमेन. सोम्याच्या बोडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाली. नमान मरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुज्या शब्दा प्रमाणे मुजे थंय जावं. नमान मरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बोडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशेपण घेतिल्ले आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागतांव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशेंच आता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशे आदी तशेंच आता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशेंच आता आनी सदां सर्वता आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन. म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. सरल्ल्या भावार्थ्यां पासत मागणे. सासणाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फंकून दी. समाधानान ते विशेव घेवन दीत. आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदरा बापाक सर्गा आनी प्रितुमेच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभवलो. आंकवार मरयेतावन जल्मलो. पोंस पिलाता खाल ताणें कस सोंसले. ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकेपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. सर्गार चडलो. सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भगवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भगवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशेंच आता आणि सदां सर्वता आमेन. दुखीचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर. स्वामी जेजू मळ्यांत मागतना रगत गामेता. गेसेमनी मळ्यांत जेजू रगत गामेलो, पूण ताच्या कश्टा मदेंय ताणें मागणें केलें. जेजू आमच्या पातका पासत रगत गामेलो, पूण ताचे शीस न्हिदोन पडले. तांचे पैकी एकल्यान त्या सराती ताका विकृत केलो आनी हेर ताका पोळण धांवले. जेजू आपल्या बापाचेर विश्वासलो आनी खुशी समजोवंक मागण्या मुखांत पेसाडलो. तरी बापान ताचे वयली कश्टांची काल्स निवारूंक ना. बगार कुर्साचें मरण सोसूंक सर्गीतावन देवदूत धाडन ताका धैर्य दिलें. अशें ताच्या कुर्सा मरणा वरवीं मनशा कुळाक सडवण लाभता म्हूण जेजूक स्पश्ट केलें. कश्ट मनशा जिविताचो वांटो. तो आमी चुकोवंक जायना वा पेद्रू परी तलवार घेवन संपवेत म्हूण चिंतूंकय जायना. बगार दिंबेर पडोन मागण्या मुखांत्र सर्गी बापाची खुशी समजोन ते परी केल्ल्यांत आमी आमच्या कश्टांक अर्थ दिवंक शकता. मरणाच्या की पातक चड मारेकार. देखून पातकाक मरोन सासणाचें जिवीत जोडिजे तर आमी बापाचे कुशेक खालतीमान घालूंक आसा. गेसेमनी मळ्यांत जेजून कश्ट सोंसले बरी आमी आमच्या जिणयेंत कश्टांक बली जाता. तर हे वेळी आमी देवाची खुशी समजोवंक आनी कश्टा मुखांत्र जेजूच्या नव्या जिवितांत वांटेली जावंक जेजू तावन आमी प्रेरण जोडया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचें जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचें जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचें जेजो भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचें जेजो भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचें जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशेंच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमेस्त आत्म्याक चड कन्न तुजी काकुळतेची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर सोम्या जेजो खांब्या बांदून जरबंदनी मारतात. जुदेव मुखेल्यांनी पिलातान तांकां जेजू आनी बाराबासा मदें विंचोवणी करूंक अवकाश दिल्ले वेळी तांणी बाराबासाक मागलो आनी बरें केल्ल्या जेजूक कुरसावंक जाय म्हूण बोब घाली. बरें केल्ल्यांक सुडका आनी वायट केल्ल्यांक शिक्षा दिवची सहज. पूण जुदेव मुखेल्यांचे मतींत काळोख भरिल्लो देखून तांणी संवसाराच्या उजवाडाक नाश करूंक सदान केलें. शेकी तांच्या सदनांत ते जिखले आनी निरापराधी जेजूक अपराधी केलो. शेकी जुदेवांक खुशी करूंक पिलातान जेजूक जरबंदनी मारयलो. पिलात जुदेव मुखेल्यांक खुशी करचे खातीर आनी आपणाचे हुद्दे सांबाळूंक निरापराधी जेजूक मरणाचें फर्मान दिवंक कबूल जालो. तो लोकांक भियेलो, देवाक भियेलो ना. ताका हुद्दो गरज दिसलो, नीत न्ही. पिलातांनी जुदेव मुखेली खंडीत जावन गुन्यांवकार. पूण आयच्या संवसारांत हजारांनी निरापराधी अपराधी जातात. हे वेळी आमी तांची बिरमत पावल्यार पावना. बगार तांचे थंय अनैतीक वळख जाल्ल्या क्रिस्ताक नीत दिवंक सदन केल्यार मात्र आमी क्रिस्ताचे खरे पाटलावदार जाता. तर आमी सतानितीचे दूत जावया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये
आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्त आत्म्याक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट साणसितात. जुदेव मुखेल्यांनी जेजूचेर फटकिरो अपराध मांडून ताका कुर्साचें मरण फावो जावचे बरी साधन केलें. शेकी तांच्या प्रयत्नांत ते जिखले. पूण रोमाच्या निश्ठूर शिपायांनी ताच्याच कुशेन जेजूक राय म्हूण खेळकुळा करूंक आलोचन केली. देखून एक कांट्याचो मुकुट विणून ताच्या मस्तकार साणसिलो आनी नमान तुका जुदेवांच्या राया म्हूण नमान करून ताच्यो खेबडायो केल्यो. पूण आमच्या पातका पासत जेजून हे सर्व अकमान सोंसणिकायेन सोंसले आनी आमच्या हंकाराच्या पातकाक फारीकपण दिलें. जेजूच्या कश्टांक आनी कुर्साच्या मरणाक मनशाची पातकां कारण जाली. पूण आमकां सोडवण दिवच्या पासत जेजून सर्व तराचे कश्ट मौनपणी सोंसले. आयच्या संवसारांत जेजू ताच्या सबार असहायक भावा भयणी थंय कश्टाता, सलवाता आनी लजेक बली जाता. असल्या मनशांची आमी बिरमत पावची सहज. पूण असल्या परिगतींत आमी प्रेक्षक जावचे सारके न्ही. बगार सता निती पासत झुजोंक आनी मनशा जिवाचें गन राखून व्हरूंक कार्याळ जावंक जाय. आमकां सगळो संवसार बदलूंक जावचें ना. पूण आमच्या परिसरांत अनीत आनी शोशण जाल्ल्यांक नीत दिवंक पेसाडल्यार थोड्यांचे पुणी कश्ट हाळू करूंक तांकां बुजोवंक साध्य आसा. देखून कश्टांतल्या आनी वजन भोगतल्या थंय जेजूचें मुखामळ देखया आनी ताचे कश्ट हाळू करूंक धैर्यान फुडें सरया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका.
पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशेंच आतां आनी सदां सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्त आत्म्याक चड कन्न तुजी काकुळतेची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर सोमीन जेजू कालवार पर्वत पर्यंत कुरीस वोवन येता. कुरीस लजेचो आनी अकमनाचो संकेत तरी जेजून कुशेन कुरीस घेतलो आनी तो कालवार दोंगराची वाट समकलो. कुर्साच्या वजना पंदा तो कश्टलो आनी दर्नीक शेवटलो. तरी तो कुरीस घेवन धैर्यान फुडें समकलो. कुर्सा वाटेर सिरेनाच्या सिमावन ताका आदार दिलो आनी जेरुजलेमाच्या स्त्रियांनी ताका बुजयलें. पूण ताणें विंचून काडिल्ले ताचे शीस मात्र ताचे कुर्सा वाटेर ताचे संगी नातिल्ले. ते तांचो जीव वाचोवंक फोळ्ण दवरले. आमच्या जिनयेच्या कुर्सा वाटेर जायते सिरेनाचे सिमांव आनी जेरुजलेमाच्यो स्त्रियो आमकां आदार दितात. ती आमकां जेजूचो निस्वार्थपणी मोग आनी पाटलाव करूंक शिकयतात. पूण आमी उतरांनी मोग केल्यार मात्र पावना. बगार
कश्टांतल्या ताच्या भावा भयणींक आमी आदार दिवंक जाय आनी तांचे थंय जेजूचें मुखामळ पळोवंक जाय. केन्ना आमी कश्टांतल्या आमच्या भावा भयणींक आदार दिता तेन्ना आमी तांचे थंय जेजूचें मुखामळ देखता. तोवळ आमी कश्टांतल्या आमच्या भावा भयणींक तांचो जिणे कुरीस वावोवंक सहाय दितल्या. तर आमच्या भावा भयणींचो जिणे कुरीस वावोवन जेजू थंय आमचो खरो मोग दाखोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नामान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्त आत्म्याक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर. सोमी जेजू कुर्सार उमकळोन आपले माये मुखार प्राण करता. खुर्सार उमकळसो जेजू ताच्या मिसावाचो शेवट आनी संपूर्णता प्रगटता. जिणयेंत तशें कुर्सार ताणें आमकां बापाचो मोग प्रगटलो आनी ताच्या शिकवणेक तो विश्वासी रावलो. कुर्सार तावन ताणें ताच्या दुस्मानांक बोक्षिलें
आनी उजव्या स्वराक सर्ग उगडापो केलो. शेकी कशें जिणयेंत तशें मरणांत ताकाच ताणें बापाक समर्पिलो. जेजू आमचे पासत जियेलो आनी आमचे पासत तो मेलो. तो दुबळो जावन खावणेर जल्मलो आनी सोरा बरी ताका कुर्सार खिळायलो. कुर्सा मुळी जेजून ताच्या आवयक मोरयेक आमकां दिल्या. कशें जुआंव धर्मदुतान मोरयेक आपल्या घरा घेतली तशें आमी मोरयेक आमची आवय म्हूण स्विकार करया आनी तिचे जिणयेतावन देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक शिकया. मोरी आमच्या कुटुंबाची राणी आनी पवित्र सभेची माता देखून तिचे थावन जेजूचे मुखामळ नियाळूंक आनी माया मोगाची जिणी जियोंक शिकया. अशें तिचे बराबर सर्गींच्या राजाचें सूख भोगच्या भरवशान ह्या यात्रीक संवसारांत फुडें समकोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरये कृपेन बरयल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरये कृपेन बरयल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरये कृपेन बरयल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरये कृपेन बरयल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरये कृपेन बरयल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरये कृपेन बरयल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरये कृपेन बरयल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरये कृपेन बरयल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरये कृपेन बरयल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरये कृपेन बरयल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशेंच आतां आनी सदां सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू
आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेस आत्म्याक चडकन तुजी काकुळतेची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. नमान राणये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारतांव. आमी परदेशी येवेची बाळकां, या दुखाच्या कोंडांत आसता. अस्कार उस्कार सोड, आमी तुका रुदान करतांव. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती. आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी आंकवारी मरये. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनाती कर. क्रिस्तच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोमिया काकुळत आमची कर. सोम्या काकोत आमची कर. क्रिस्ता काकुळत आमची कर. क्रिस्ता काकोत आमची कर. सोमिया काकुळत आमची कर. सोम्या काकोत आमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा, काकोत आमची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका, काकोत आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या, काकोत आमची कर. सांतिसीम त्रिंदादी एकाच देवा, काकोत आमची कर. भाग्यवंती मोरये, आमा पासत विनाते कर. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनाते कर. भाग्यवंती आंकवारीचे आंकवारी, आमा पासत विनाते कर. क्रिस्ताचे माये, आमा पासत विनाते कर. पवित्र सभेचे माये, आमा पासत विनाते कर. देव कृपेचे माये, आमा पासत विनाते कर. भोव नितळी माये, आमा पासत विनाते कर. खत नातल्ले माये, आमा पासत विनाते कर. आपुट्ट माये, आमा पासत विनाते कर. मोगा पात्र माये, आमा पासत विनाते कर. विचित्र माये, आमा पासत विनाते कर. सुबोधिनी माये, आमा पासत विनाते कर. रसनाराचे माये, आमा पासत विनाते कर. सडवणदाराचे माये, आमा पासत विनाते कर. भोवशाणी अंकवारी, आमा पासत विनाते कर. माना पात्र अंकवारी, आमा पासत विनाते कर. परगटूंक फावो जाल्ले अंकवारी, आमा पासत विनाते कर. पदवेदार अंकवारी, आमा पासत विनाते कर. दयाळी अंकवारी, आमा पासत विनाते कर. विश्वासी अंकवारी, आमा पासत विनाते कर. नीतीच्या आरस्या, आमा पासत विनाते कर. जाणवायेच्या सिंहासना, आमा पासत विनाते कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा, आमा पासत विनाते कर. आत्मिक पलंगणा, आमा पासत विनाते कर. मान फावो जाल्ल्या पलंगणा, आमा पासत विनाते कर. भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा, आमा पासत विनाते कर. गुप्त गुलोबा, आमा पासत विनाते कर. दाविदाच्या बुरसा, आमा पासत विनाते कर. दाडियाच्या बुरसा, आमा पासत विनाते कर. सुवर्णाच्या मंदिरा, आमा पासत विनाते कर. सोल्ल्याच्या आर्का, आमा पासत विनाते कर. सर्गींच्या दारवाट्या, आमा पासत विनाते कर. पांत्या फराच्या नेकेत्रा, आमा पासत विनाते कर. पिडेस्तांचे भलायके, आमा पासत विनाते कर. पातक्यांच्या आश्र्या, आमा पासत विनाते कर. दुखेस्तांचे बुजावणे, आमा पासत विनाते कर. क्रिस्तावांच्या आदारा, आमा पासत विनाते कर. बोडव्यांचे राणये, आमा पासत विनाते कर. पात्रियर्कांचे राणये, आमा पासत विनाते कर. प्रवादींचे राणये, आमा पासत विनाते कर. आपोस्तलांचे राणये, आमा पासत विनाते कर. मार्तिरांचे राणये, आमा पासत विनाते कर. अंकवारींचे राणये, आमा पासत विनाते कर. समेस्त सांता भक्तांचे राणये, आमा पासत विनाते कर. सैंबाच्या खतावीण गरबी संभावले राणये, आमा पासत विनाते कर. सर्गी घेतले राणये, आमा पासत विनाते कर. भोव पवित्र रोजारीचे राणये, आमा पासत विनाते कर. कुटुंबाचे राणये, आमा पासत विनाते कर.
समाधानाचे राणये आमा पासत विनातिकार देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले बोगोस आमकां येसुमिया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले दयेन आयक आमकां येसुमिया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले काकोत आमची कर तुझे ससाये खाल ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येताव आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपार हो करिनाका पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार अनंत बरीत आनी सदैवी आंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुज्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मोरना आनी जिवंतपणा वरवीं सासणाचे बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला भाग्यवंत आंकवार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बासयिल्ले आमी जोडिशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परातून मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन जेजू मोरये जुजे तुमच्या आश्रयकाल आमी धांवून आयल्या तुमच्या पवित्र पांयांक पडोन तुमकां नामान करता आमचें कुटाम तुका समर्पिता आमी तें येदोळूस तुमचे जतनेक ओपून दिलां तुमी आमच्या घराण्यांत वस्ती करून तुमीच आमकां चलोवन व्हरा आमचे अत्रेक सूख दूख कश्ट वावर आमी तुमकां भेटयता आमचें घराणें भावार्थाचें मोगाचें भाग्यवंतपणाचें आनी समाधानाचें बिडार जावं आमचे मदलो एकवट तीर जावन माया मोग वाडोवं जेजू तूं तुज्या बापाच्या कामार देवाळांत उठोवन जुजेक मोरयेक सुकलोय तरी परत तांकां पाटी मेळ्ळोय परगांवांत आसलेल्या आमच्या मोगाच्यांक आमचे थंय एकवटान दवर तांकां सांबाळ तुजेर बरवसून अंतरलेल्या आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक तुज्या राजांत आसरो दी मोरये आमचे मध्यस्थिनी आमचे पासत जेजू लागीं विनंती कर तूं आमची आवय मोगाची आमचें कुटाम जावं तुका मोगाचें आमच्या गरजांनी तूं सदांच पाव सर वायटांचेर जैत व्हरूंक आमकां शिकय शेगुनाचो मारोग आमकां दाखय शेकी तुज्या पुताच्या राजांत आमकां व्हरून पावय जुजे मोगाळा जुजे दयाळा तुवें जेजू बाळकाक हेरोदीचे दवलेंतलो राखलोय सुताराचें काम करून तुज्या कुटुंबाक तुवें पोसलें आमकां सर विघ्नां आनवारांतली राखोन व्हर आमचो दिसपडतो ग्रास जोडूंक आमकां कुमोग कर जसो तूं नितीवंत आनी प्रामाणीक तशी आमकांय नितीवंत आनी प्रामाणीक कर जेजून आनी मोरयेन दाखयल्ल्या शेगुनाच्या मार्गान तूं आमकां चलोवन व्हर आमच्या कुटुंबाचेर आनी संवसारांतल्या सर कुटुंबाचेर तुज्या भाग्यवंत कुटुंबाचो आशिर्वाद आमी मागता आमेन मोगाळा सोम्या दिव्यवाणी लाईव्ह चॅनलाद्वारे प्रसार जावच्या या तेर्साच्या भक्तीपणांत वांटेली जावच्या सर्वांचेर तुजी विंचणार आशिर्वादा घाल म्हूण आमी मागता या तेर्सा वेळी तुजे पांया थळी दवरलेली सर्व तेसावां मोरयेच्या मजतीन तूं स्विकार कर या मागण्यांत वांटेली जाल्ल्यांक बळ भलायकी धैर्य बरवसो आनी सूख संतोष घटाय लाभय तांची सर्व समस्या परिहार कर तांचे कश्ट हाळू कर तांच्या जिवितांत सवकासाय लाभय म्हूण आमी मागता मोरये माये
तूं सदांच आमचे संगी राव. तुज्या पुताच्या मेटांनी मुखार चलोंक आमकां तूं आदार जा. जेजूची धाराळ बेसांवां आमच्या कुटुंबाचेर मागोवन धाड आनी सर्वांनी मोग मैपास शांती समाधान फांकय. आमेन. पापसाहेबाच्या इराद्या पासत मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळे. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशें आदीं तशेंच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. अर्गां तुका सोमिया, अर्गां तुका दनिया, अर्गां तुका, अर्गां तुका आता आनी ससना. तुवें म्हाका रचलोय तुजो मोकरच्या, तुवें म्हाका पोसलोय तुजी साकरी करच्या, तुवें म्हाका विंचलोय सासण सुका पावच्या, तरी हांव फावो न्हय, सोम्या हांव फावो न्हय. अर्गां तुका सोमिया, अर्गां तुका दनिया, अर्गां तुका, अर्गां तुका आता आनी ससना. निमाण्या त्या जेवणार साक्रिफीस घडलोय, हांवें साल्वार जावच्या बापा भेटोवन दिलोय. ससनाच्या मरणांतलो म्हाका तुवें राखलोय, तरी हांव फावो न्हय, सोम्या हांव फावो न्हय. अर्गां तुका सोमिया, अर्गां तुका दनिया, अर्गां तुका, अर्गां तुका आता आनी ससना. मोगाळ पुता सोवे आमकां मोरी, आशिर्वाद दीव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. दिव्यवाणी